मोगाळ इश्टानू, तुमकां सगळ्यांक देव कृपेन बोललोली सांज आवडेता. आयज आमी गवंडीक चिटीचेर तिसरो नियाळ करता. आमी सगळीं जाणां ह्या दिसांनी आमी गवंडीक चिटीच्या तिसऱ्या भागांत जेजू अणभवाचो परिणाम आमचे गोवाय दिवपाचे आपोवणे ह्या विशया खाल मेळटल्या वेगवेगळ्या जेजू गोवाय दिवपाच्या उपायांचेर नियाळ करता. आयज आमी तिसऱ्या विशयाचेर वो उपायाचेर नदर घालता. हो विशय जावन आसा शेळीमळी काळजां परतून जिवाळ करूंक. गवळीक चिटींत आमचो गवळी बाप ह्या विशया विशीं अशें बरयता. कांय आमची भावा भयणी आपले क्रिस्ती कायदे पाळिनात. कांय जाण इगोर्जे सोरशिल्लीं पयस पयस भोंवतात आनी थोडीं कातोल भावार्था आड आसलेल्या जोम्यांनी भरती करतात. असल्या भावा भयणीच्या भावार्थाक मजबूताय हाडूंक दर एका पवित्र सभेच्या वांगड्याक जबाबदारी आसा. आमच्या उर्बेवंत भावार्थाची गोवायकी असल्या भावा भयणीचो हाल्लोलो भावार्थ परतून जिवाळ करूंक शकता. हे तरेन तांची शेळमोळाय नपयत जावं येता. बारीकसाणीन ह्या उतरांचेर नियाळ करतूच आमचो गवळी बाप 3 तरेचीं क्रिस्तांवां आमच्या दोळ्या मुखार दवरता आनी ह्या 3 तरेच्या आमच्या क्रिस्ती भावा भयणी थंय आमचो भावार्थाचो जबाब कसलो जावचो हे 3 जबाबांनी आमचे मुखार एक मोठ्ठें आव्हान मांडटा. 3 तरेची क्रिस्तांवां म्हणल्यार ही. पयली, जी कांय आमची क्रिस्ती भावा भयणी आपले क्रिस्ती कायदे पाळिनात ती. दुसरी, जी कांय आमची क्रिस्ती भावा भयणी इगोर्जे सोरशिल्लीं पयस पयस भोंवतात ती. तिसरी, जी थोडी आमची क्रिस्ती भावा भयणी कातोल भावार्था आड आसलेल्या जोम्यांनी भरती करतात ती. ही 3 मोठी आव्हानां आमचो गवळी बाप आमच्या दोळ्या मुखार दवरता आनी तेच बरोबर ह्या 3 आव्हानांक फुडो करूंक आमकां आनीक 3 उपाय वेव्हारांत घालूंक उस्कायता. हे 3 उपाय म्हणल्यार पयलो, जी क्रिस्ती भावा भयणी आपले क्रिस्ती कायदे पाळिनात तांच्या भावार्थाक मजबूताय हाडूंक. दुसरो उपाय, जी आमची क्रिस्ती भावा भयणी इगोर्जे सोरशिल्लीं पयस पयस भोंवतात तांचो हाल्लोलो भावार्थ आमच्या उर्बेवंत भावार्थाचे गोवायके उदेशी परतून जिवाळ करूंक. तिसरो, जी थोडी आमची क्रिस्ती भावा भयणी कातोल भावार्था आड आसलेल्या जोम्यांनी भरती करतात तांची शेळमोळाय तांचे थंय संवाद करून नपयत करूंक. हांवें सांगलां ते भाशेन आमच्या दोळ्या मुखार 3 आव्हानां आसात आनी एका आव्हानाक भावार्थाचो जबाब आसा. आतां आमी एका आव्हानाचेर आनी ताका लागू जातल्या जबाबाचेर लागशिल्ल्यान लक्ष घालुया. ते आदी एक वस्त तुमकां सांगूंक सोदता. हांगा आमी लोक कित्याक फिरगोज हो भावार्थ सोडून पयस पयस वेता हाची कारणां पळोवची नात. हाची कारणां सोबार आनी वेगवेगळी आसूंक जातात. त्या कारणांचेर लक्ष घालूंक हांगा आमकां तितलो वेळ ना. आमकां चड गरजेचें आनी म्हत्वाचें तें म्हणल्यार आमी ह्या आव्हानाक कसलो भावार्थाचो जबाब दितले. कोण परी आमी कोड सरून गेल्ल्या आमच्या भावा भयणीक देवाच्या राज्यान जिखून घेवन जेजूच्या गोवाय जातले. हो आमचो तार नाशिल्लो हुस्को जावंक जाय. आमचें पयलें आव्हान, कांय आमची क्रिस्ती भावा भयणी आपले क्रिस्ती कायदे पाळिनात. म्हणजे आमचे मदीं कांय आमची भावा भयणी भावार्था वाटेन शेळमोळी जाल्यात.
ती आपलो क्रिस्ती भावाट पाळिनात, धर्माचे ओ नैतीक कायदे पाळिनात. तांकां सगळेंच सारकें कशें दिसता. तांकां साद्या उतरांनी आमी नांवाची क्रिस्तांवां म्हणटात. सुरवातेक सगळे आमी गीत घेवया. A15 पेज नंबर 7. A15 पेज नंबर 7. Mucha casi, mucha mutlo, ortea de van, ni vololo, pido sortaya di canso. No man, no man, no man de muriara. Muy bu, muy ma, ortea de van. No man, no man, no man de muriara. Muy bu, muy ma, ortea de van. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. तुमकां मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक ही आयचे मिसाचे भेटीन. आयची मिसाची भेट सांतानाच्या मनाक 6 नोव्हेंबर तशेंच 2 देसाव सोंपून गेल्ल्या पेद्रू जुआंव रॉड्रिगीस हाचे पासत ही आमी आयज मिसाची भेट भेटयता.
देवान ताका सर्गीचे सुख फावो करूंक आमी मागुया. ह्या सगळीं जीं कोण मरून गेल्लीं आसात तांचेय पासत देवा लागीं मागुया. आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता रिकार्डो रॉड्रिगीस, ताचेर देवान आशिर्वाद घालूंक मागुया. आयच्या दिसा खेरीत भाशेन आमी मागुया गोवा फावंडेशन हांचे पासत आमचे गोंयचें वातावरण वो गोंयचो एनवायरमेंट सांबाळूंक जायते तरेन ते वावुरतात. पूण खेरीत भाशेन डॉक्टर क्लाउड आनीक डॉक्टर नॉर्मा हांचे पासत आमी खेरीत भाशेन मागुयात. जो वावर ताणें सुरू केल्लो आसा ताका येस मेळूंक आनी तांचेर जें कितें वायट येता तातूंतली तांकां निवार म्हूण तांचेय पासत मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. सर्वेस्पो तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगार बाबा भयणीनो, आज पवित्र सभा किरीत भाशेन मारी मागदलेन ह्या आपोस्लाची परब करता. किरीत भाशेन आज आमी तिचो उगडास करता. तुमी म्हजे गोवाय अशें जेसू म्हणटा. जेन्ना आमी कोणा खातीर आमचो मोग आख्खें जिवीत आमी समर्पण करता तेन्ना, ह्या मनशा खातीर आमचें जिवीत आमी जोरयता तेन्ना जेसू किरीत भाशेन आमकां येस फावो करता. आमच्या जिवितान आमी केन्नाय जायते फावटी निराशी जाता. असलीच मारी मागदलेनाच्या जिवितान घडले. तिच्या जिवितान 7 देंवचार बसलेले वस्तुऱ्यो अशें आमी शुभ वर्तमानांत जायते फावटी आमी पवित्र पुस्तकान आयकता. ह्यो वस्तुरेन आपलें जिवीत मोगान जेसू फाटल्यान सारले आनी ताका लागून पयली गोवाय जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाची ती जाली. आज तिचो आमी उगडास करतना आमी त्याच जेजूच्या जिवितान आमी समर्पण आमचें जिवीत करूंक आनी अदीक जेजूचो मोग आमी अणभवून दुसऱ्यांक तो दिवंक आमी वावरूंक ह्या मिसांत आमकां सगळ्यांक खोतखोतीत कृपा आनी बळ मागून घेवया. पातकी आमी जायते फावटी चुकल्या देखून ह्या वेळार ह्या मिसाचे भेटेन आमी आमचे चुकीचें बोगसणें मागून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर्पुदेला देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच्याक वारमरे सगळ्या दुदांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. देवाची महिमा आमी गावया. Moima deva sorgi moima deva ani shanti tacha istam samsari moima deva sorgi moima deva sarvespora deva sorgi charaya moima deva sorgi moima deva sarvodvedar deva bapa Deva Baba Ami tuka namaskar kortam Ami tuka din vastam Tujha dor oi Baba paso Ami tuka vakartam
ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुम्या देवा सुम्या देवाची तू संसाराचे पाप काढाय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक आत्म्या संगाती देवा बाबाची जेजू ख्रिस्ता एकलोक एकलोक तूं इस्कोर एकलोक तूं परमेश्वर Amen. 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 प्रार्थूया. मोगाळ बापा, आपल्या शिसांक पास्काच्या संतोशाची बरी खबर दिवं तुज्या एकल्याच पुतान सगल्या आदी मारी मागदालेनाक विचली. जेजू अजून जिवंत आसा म्हूण परगटूंक तिचे विणवणेन आमकांय उर्बादी आनी तुजे मोहिमेच्या राशान ताका पळोवन आमी दादोशी जायशें कोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासूच चलयता सासणाच्या ससनाक. आमेन. गितांतले गीत ह्या पुस्तका वेले वाचप. हकोल अशें सांगता, म्हज्या काळजाच्या मोग्याक रात्री म्हज्या पळंगार हांवें सोडलो. हांवें तांकां सोडलो पूण तो म्हाका मेळूंक ना. त्या पासत हांव उठ्ठोली आनी शारांतल्यान भोवूंक वेतोली. रस्त्यांचेर आनी चौकांचेर म्हज्या काळजाच्या मोग्याक हांव सोदतली. हांवें ताका सोडलो पूण तो म्हाका मेळूंक ना. शाराचे राखणदार शारांत बोवाडे मारतना म्हाका मेळ्ळे. म्हज्या काळजाच्या मोग्याक तुमी पळयला. तांकां सोडून मातशें फुडें वच जाल्यार म्हज्या काळजाचो मोगी म्हाका मेळ्ळो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. परतून म्हणयात, देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. सुकी भूंय उदकाक रावता तेच परी म्हजो आत्मो ताणेला तुका देवा. म्हजी कूड तुका ओतरेकता. पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या दी म्हाका तुजें दर्शन. काळीज म्हजें आशेता. जबाब, देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. तूच पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक बगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखता म्हज्या देवा. म्हजे ओंठ तुजी तोखणाय करतले निरंतरी. दिसान दीस तूक दिनवासता हात जोडटा तुज्या नांवांक. जबाब, देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. पोटभर जेवलोले परी म्हजो आत्मो दादोशी. म्हजे ओंठ मुरगडटले तुजें किर्तन गायतले. आड पडलो जाल्यार
बाजेर तूच उगडास करीत आसा. सगळी रात म्हजें काळीज तुजेरूच दवरलां दिसता. जबाब: देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. तूं जालोय सर्वेस्परा म्हजो एकलोच आस्कारी. तुज्या पाकट्यांचे सावळेंत कुशाळकायेन मुरगोडटा. हो पळय म्हजो आत्मो, तुकाच तो चिकटून रावता. उजवो हात तुजो उबार, तूंच म्हाका धोयन सांबाळ. जबाब: देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. उद्गार: Sorvesporak sois, sorvesporak, sorvesporak sois, sorvesporak, sorvesporak sois, sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak sois. मारये, सांग आमकां खबर, वाटेर कितें पळयलें? पुनर्जीवन जालेल्या जेजूचो देखलो फोंड, बोगलो परचोळ. Sorvesporak sois, sorvesporak, sorvesporak sois, sorvesporak, sorvesporak sois, sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak sois. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवावा पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. सातोड्याच्या पयल्या दिसा मागदालाची मारिया भोव सकाळी आजून काडूक आसतना जेजूच्या फोंडाशी आयली. तिणें समाधी वेली फातर काडलोली देखली. मारिया समाधी लागीं रोडत रावली आनी रोडटाना वळू घालून समाधीन पडे जाल्यार दोवी आंगावली न्हेसलोले दोग देवदूत तिणें देखले. जंय जेजूची कूड दवरलेली थंय ते बसून आसले, एकलो तकले वाटेन आनी दुसरो पांया वाटेन. हांणी तिका म्हणलें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? तिणें तांकां म्हणलें, कित्याक म्हज्या सोम्याक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाला तो हांव नकळो. अशें म्हणून तिणें पाट ओडली आनी जेजूक थंय आसलो तो देखलो, पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका ओळखूंक ना. जेजून तिका म्हणलें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हणलें, सायबा, तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय घालाय तो म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून व्हरतलीं. जेजून तिका म्हणलें, मारिये. तिणें वळोवन ताका म्हणलें, राबोनी, म्हणजे गुरुजी. जेजून तिका म्हणलें, म्हाका धरून रावं नाका. म्हाका आजून बापा सोशी हांव आजून बापा सोशी सोडूंक ना. पूण म्हज्या भावाशी वचून आनी तांकां अशें सांग, म्हज्या बापा आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चडून वेतां. मारिया मागदालेन गेली आनी आपणे सोम्याक पळयला आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांक कळयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, आज आमी पवित्र सोबेंत सगल्या परस पयली गवाय, जेजू पुनव जिवन जातूच सगल्या परस पयली गवाय दिनार मारी मागदालेन हिची आमी आज परब करता. आनी तिका पवित्र सभा किरीत भाशेन एक पयलो जागो आपले पवित्र सोबेंत दिता. आमी जाणाव, जुदेवांचे रिती प्रमाणे की ओस्तोरीची गोवाय ते मानून घेनासले. तांकां फकत दादल्यांनीच गोवाय दिल्ली तांकां पुर्ती जाल्ली. पूण जेजू एके भाशेन हें चिंतप बदलता. भाग्युंत ग्रेगोरी आपल्या बरोवपान अशें बरयता, शी sought but she did not find, but when she persevered out of love she found him. जेजूक मोगान तिणें अणभवलो, ताचो तिणें सगळे खोलायेन मोग केलो.
आपल्या वेल्यो देवचार काडलेले पवित्र पुस्तकान आमकां मारी मागदलेन वो मारिया हांची जायती खबर मेवता. आमी जाणो मार्ता आनी मारिया हांची एक मारिया आसा. अशें मारिया जायत्या नांवाच्यो अस्तोऱ्यो आसल्यो, पूण जेजून 7 देवचार काडलेली ती अस्तोरी ही अशें आमकां मेळटा. आनी तिका उदीक जेजूचो खोलायेन मोग आसलो. जेन्ना जेजू खुर्सार मारलो आनी तो मेलो, सगळीच ती घाबरली, सगळी निराशी ती जाली आनी ताच्या फोंडाशी ती वचून रडटाली. आनी अशेंच तिसऱ्या दिसा जेन्ना ती ताच्या फोंडाशी पळोवंक लागली, तिका दिसलें जेजू कोणें तरी व्हेलो, कित्याक जेजूची कूड थंय नासली. आनी कोणें व्हेला काय म्हूण सगळीच ती उत्सांबळायन ती विचारूंक लागली. आनी जेजू जो पुनर्जीवन जाल्लो, जाचें आसणें बदल्लेलें, जाचें रूप सगळेंच नवें जाल्लें, हाका ओळखूंक ती विसरली. पूण जेन्ना जेजून तिचें नांव किरीत भाशेन उच्चारून म्हणलें मारिये, तेन्ना रोखडेंच तिणें राबोनी म्हणलें, म्हणजे गुरुशी. दर दिसाक देव आमकां मोगान आपयता. आमचें जिवीत नवसरूंक, आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक आपणा सारकें आपले शिकवणे प्रमाणे आमी तें करूंक आमकां तो आपल्या उतरां वरवीं हुस्कायता. बाबा भयणीनो, सगळ्या आमच्या जाणारांनी, गुरजाच्या जाणारांनी आमी म्हणटा तांकां चर्च फादर्स, आनी तिका किरीत भाशेन अपोस्टल ऑफ दी अपोस्टल्स हें नांव दिलें. कित्याक पयलो जो जेजू पुनर्जीवन जातोच पयलो गोवाय जेजूची ती जावन आसली. आनी सगळ्या शिसांक वचून जेजू पुनर्जीवन जाला म्हूण तिणें गोवाय दिलें. हो तिचो मोग जेजू सोबें संपूर्ण आसलो. हो तिचो मोग जेजू सोबें किरीत भाशेन तिरायेन आसलो. आनी ह्याच मोगा खातीर जेजून तिका ही व्हड भेट फावो केली की ती पयली पवित्र सभेची गोवाय जावंक पावली. आमच्या जिवितांत आमकां ह्या संवसारांत गोवाय जावंक तोच देव आपयता. आपल्या उतरां वरवीं आमी ताका परगटूंक, आमच्या कोरन्या वरवीं गोवाय आमी दिवंक, आमच्या प्रवचना वरवीं अदीक आनी अदीक ताका परगटूंक जेजू आमकां आज उलो करता. कशें आमी ताका परगटावंक जाय? बरे देखीन, बरे आमच्या उतरांनी, बरे आमच्या कोरन्यांनी, बरी गोवायके ताची आमी दुसऱ्यांक दिवंक वावुरतांव जाल्यार आमकां विचार करुया. बाबा भयणीनो, आमी जरी तो जेजूचो मोग करता जाल्यार आमचें जिवीत ताका समर्पण आमी करुया. आमकां केन्नाय नाजा केन्नाय आमी तीरपणान ताका समर्पण करता तेन्ना, आमी सगळीं नवसलली जाता तेन्ना, आमच्या जिवितांत बदलप आमी हाडटा तेन्ना, आमच्या जिवितांत खरें गोवाय आमी जावंक पावतले. मारी मागदलेनान आपल्या जिवितांत व्हडपण दाखोवंक ना, पूण ती सदां काल वावुरली. ह्या मोगान तिरायेन ती रावली. आपल्या जिवितांत तो आपलो धनी म्हणून तिणें मानून घेतलो. तेन्ना तिका देवान एक व्हड देणें फावो केलें. आपले सगळे सुपूर्णायेन जेन्ना मोग तिणें केलो तेन्ना व्हड गोवाय तिका त्याच जेजून केली. आमकांय जेजू हेच गोवाय जावंक आपयता. तर ताचे आमी गोवाय जावंक, दुसऱ्यांक बरे मार्गार हाडूंक, दुसऱ्यांक जेजूचे शीस करूंक आमी वावरूंक आमकां सगळ्यांक कृपा आनी बोड मागून घेवया. बेटा नवेडार गीत घेऊया. C10 पेज नंबर 32. C10. बाबा भयणी बापा बेटो भांगार नाका रुपे नाका, आपल्या काळजा सोबे भोगून जेजू तुझे काळीज मागता. आयच्या दिसा आखे जिणे देवा खुशी उरिसले गो, मोगान वेगोन जिवीत सोडून जेजू तुझे काळीज मागता. जेजू मागता खुशेन दिता सगळेंच मोजें, बापाक मोगता.
मोशा बाबा भयणीनो, हे मोशा आनी तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी सभेच्या देवाक सोयीस्पर मानून घेऊ. प्रितीच्या बापा, भाग्योंत मारी मागदालेनाच्या उगडासाक हो पवित्र योद्न आमी तुका भेटयता. जेसूक तिणें खालतेपणी भेटयलोली ती मोगाची सेवा ताका मानली, तशेंच आमचो योद्न तुका मानू. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती परस्परांतल्यान पावता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी सासणाचे देवा, सर काडी आनी सर्वता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सोबा नव्या बळान सुफोड करताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणीचो फोड आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 Dolvarato sorvispor tu. Povit, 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 Dolvarato sorvispor tu. Surga sonsa vola, Tuja tvoj Boha. Surgani sonsa vola, Tuja tvoj Boha. Usorgi, tu kazo Isu, Sodes poracina vi, Jedna takasu, Sodes poracina vi, Jedna takasu. Usorgi, tu kazo Isu. बापा, खरोच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सूर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक विचारली. ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेचपुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी सोमेस्त घेयातल्यांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रगत. पातकांचे बोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुटपोर गोटुया. Gesù melo, Gesù জীবন ছাড়া, Gesù novianietolo. Gesù melo, Gesù জীবন ছাড়া, Gesù novianietolo. बाबा
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्ती पडून ग्रास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेची कुडान रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो ग्रास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरे आमचे गवळे बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरोवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे सागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरसुरीत मुखार पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची इवेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिचो पुती भाग्योन सुसे भाग्योन धर्मदतान सूर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. तिरायेन आनी सगळे खालतेपणान आपल्या सोम्याचो पाटलाव आनी मोग केलो देखून जेसून तिका गवाय केली आनी ह्या राज्याची किरीत भाशेन येडदेरी तिका करून दवरली. बाबा भयणीनो, आमचे जिवितान आमकां जेसू आपल्या राज्याची येडदेरी करूंक सोदता तर आमी किरीत भाशेन जेजून शिकयलेले मागणे म्हणटाना ताचे राज विस्तारूंक दिसपोटी वावरूंक आमकां कृपा मागून सगळीं बरोबर जेजून शिकयलेले मागणे आमी म्हणुया. आमच्या बापा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिवचो आमकां दी आनी आमी आमची चूक जाल्ल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेंत पडूं दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परास सूर वायटांतले आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणून तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माये मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संसारचे पाप कटली आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसारचे पाप कटली आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसारचे पाप कटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी वस्त जेजू जाच्या बोगान आपले जिवीत सगळेंच समर्पण कशें मारी मागदल्यान दिलें. ह्याच जेजू फाटल्यान आमी चलूंक आमकां तो जेजू आपयता. ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका पावना पूण तुज्या काळजान म्हाका केली. आत्मीक कमन्या खातीर मागणे. मोगाळा जेजू, मोगाला जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पयस संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूवन सगळ्या वस्तूवन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्याक घेवन आशेता. आशेता. ही घडये हे घोडये तुका हांव संस्कारान संस्कारान घेवन शोकना म्हणटो शोकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून
पासून हांव तुका वेंगयता हांव तुका वेंगयता आनी आख्खोच आनी आख्खोच तुका एकवडटा तुका एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदीच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन आमेन पुन्हा वेळार गीत घेवया D17 पेज नंबर 56. यो म्हज्या जेसू सगळेंच म्हजें गाडी सायबा दिता तुका यो म्हज्या जेसू सगळेंच म्हजें गाडी सायबा दिता तुका जेसू म्हज्या देवा आवडटा येवच्या तुका जेसू म्हज्या देवा आवडटा येवच्या तुका प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें दिल्ल्या सुर्गीच्या जेवणा वरवीं आमची काळजां आमच्या सोम्याच्या मोगान पेटूय. बाग्यूंत मारी मागदालेनान जेजूच्या मोगान शेवट पर्यंत ती रावली. तशेंच आमी मोरो पर्यंत ताका मोगान विस्वाशी रावंक आमकां कृपा दी. आमी मागताव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात त्या सोम्याच्या मोगान आमी तीर आनी विस्वाशी रावंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उडपकार. नवेनाचे मागणे. शाश्वत आदाराचे माई शाश्वत आदाराचे माये पोळे म्हाका पडे म्हाका एका निर्भाग्या एका निर्भाग्या पातक्याक पातक्या तुज्या पांयां लागीं तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरता आनी तुजे दवरता सगलो म्हजो सगलो म्हजो विस्वास. विस्वास. एक आकुतीचे माई एका कुटीचे माये चुरचुऱ्याक वर म्हजे चुरचुऱ्या कोर म्हजे हांव आयकतां हांव आयकतां सगल्यांनी तुका सगल्यांनी तुका पासारलेली पाचारलेली आसरे आनी आसऱ्या बरवाशा आनी बरोशा पातक्यांच्या पातक्याच्या जा तर जातोर म्हजो आसरो म्हजो आसरो आनी म्हजो आनी म्हजो वरवासो वरवसो पाव म्हाका पाव म्हाका मोगा पासो मोगा पासत जेजू जेजू क्रिस्ताच्या क्रिस्ताचे उगड तुजे उगडचे हात म्हाका हात म्हाका एका दुर्बळ एका पातक्या दुर्बळ जो पातक्या येता जो येता आनी आपल्याकूच आनी आपल्याकूच भेटयता भेटयता तुका तुका तुजो शासनाचो तुजो शासनाचो चाकोर कसो चाकर कसो हांव आशिर्वाद हांव आशिर्वाद आनी आर्गां आनी आर्गां देवाक दिता देवाक दिता दिलोय देखून दिलोय देखून म्हाका ताचे काकुती ताचे काकुटी हो विस्वास हो विस्वास तुजे थंय. तुजे थंय खात्री खात्री जशें हांव जशें हांव सोत मानता सोत मानता म्हज्या शासनाच्या शासनाच्या साल्वासांवाची साल्वासाची कोटा कोटा जायते फावटी जायते आदी पावटी आदी निर्भागी जावन निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका हांवें तुका उलो केलो ना उलो केलो ना हांव जाणो हांव जाणो तुजे मजोती तुजे मजूती हांव चोयत व्हरतलो हांव चोयत वतलो हांव जाणो हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितेली मजत दितेली जोर हांवें जोर हांवें म्हजी भेट म्हजी भेट तुका केल्या केल्या तुजेर पातयो तुजे पातयेवन पूण भियेता पूण भियेता पातकाचे ताळणे पातकाचे ताळणे तुजो आदार तुजो आदार मागोना जायन मागो जायन आनी इबाडीत म्हूण इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो म्हजो आत्मो हो तर हो तर व्हरतोता उपकार वर्तता उपकार जो मागता तुजे थंय. तुजे थंय.
आनी हांव रातून मागता तुजे लागीं तुजे लागीं तुका दिसता त्या त्या प्रमाणे कोण भाशेन भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूं ओदीक करून एमकोडाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका ए माये आदार म्हाका दी शाश्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनंती कर मनमरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा उस्त्र्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माई आम्हा बाब्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनंती कर मनमरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा उस्त्र्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माई आम्हा बाब्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनंती कर मनमरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा उस्त्र्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माई आम्हा बाब्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन भाग्यवंती मारये भाग्यवंती मरे आदार दी अदृष्टाक सांपडलोल्या मोजत कर ओस्कोत काळजाच्या माग पोरचे पासत जा शराती देवाच्या मण्याराची विनोद कर सगल्या देवाक भेटयलोल्या उस्तोऱ्या पासत फावो कर तुजो आदार सगल्या जे मागता तुजो शासनाचो आलाशिरो तुका केले आमचो आसरो हे सायबिणी आदार दिनार गोरसांत आनी दुखी गतींनी प्रार्थुया हे सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिल्ली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजापाच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फोड तुजे सोडवणेचो तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना पिडेवंतांक आशिर्वाद मागुया किरीत भाशेन सगळीं जे कोण कोरोना व्हायरस हे पिडेन सांपडलेली आसात तशेंच दुसऱ्योय पिडा जाल्ल्यो आसात तांकां सगल्यांक हो आशिर्वाद दी आनी तांकां पेकोवणी फावो कर म्हूण मागुया आमचो आदार सोमियाच्या नांवार आसा ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला सोमिया म्हजें मागणें आयक आनी म्हजें हृदय तुजेशी पावो सोमिया आसूं तुमचें सवें आनी तुमच्या आत्म्या सवें प्रार्थना तुका सोमिया देवा ह्या तुज्या चाकरांक फावो कर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनंतवंत आदारान भाग्योन सदांच आंकवार मरयेच्या ती निवारूंक ह्या काळाचे कोतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासणाचें दादूसपण क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदीं आसूं तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमच्या फाटल्यान तुमची जतन करूंक तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेता आनी राजवट करता सासनाच्या ससना आमेन शाश्वत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सोर पदवेदार देवाचें बेसांव बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमचे देव आनी सदांच तुमचे सवें आसूं आमेन शेवटा गीत घेवया R15 पेज नंबर 182 R15 जेसू मोगाच्या आपल्या आमची लासूंदी काळसा तुझ्या मोगाच्या उज्या तुझ्या मोगाच्या उज्या जेसू मोगाच्या प्यार आमची लासूंदी काळसा तुझ्या मोगाच्या उज्या तुझ्या मोगाच्या उज्या सोयराग विसोळटा तुय आमी प्रिती भोगूं तुयो मान करता तुय आमी माफी करूं जेसू मोगाच्या प्यार आमची लासूंदी काळसा
तुझ्या मोगाच्या उज्या तुझ्या मोगाच्या उज्या जेसू मोगाच्या त्या आमची लासुरी काढूसा तुझ्या मोगाच्या उज्या तुझ्या मोगाच्या